आणि वेलकम बॅक टू माय चॅनल गोवन एक्सप्लोरर. तर आता आम्ही आज आता काणकोण आणि तुमकां अनेक अशा लॉटरीच्या इन्फॉर्मेशन घेवन येयल्लो आसा. तर या तर फुडें सद्या हांव काणकोण मेन मार्केटान आसा, मेन सेंटरार बागायदाराच्या सायडीन म्हाजो जंक्शन येता. तर चला तर तुमकां गणेश चतुर्थीच्या लॉटरीची इन्फॉर्मेशन दिता. व्हिडिओ पळयत रावा. सो मेन जंक्शनाचेर हे लॉटरी विकपाचें माटो घातिल्लो आसा. सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ चावडी काणकोण गोवा. चला तर मातशे डिटेल्स घेवया लॉटरीच्यो. तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळयतले हांव काणकोण गणेश चतुर्थीच्या लॉटरी कडेन पावल्लो आसा आनी तुमकां हांव लॉटरीची डिटेल्स दिता. फाटल्यान तुमी पळयतले कांय गाडयो आसा, बायक्स आसा. सो लॉटरी कडेन हांगा पावतकीर ते फक्त कॅश एक्सेप्ट करता, जीपे तेंचे ना. आनी ह्या आसा ती लॉटरी 47 वर्सां जाल्ली आसा ह्या लॉटरीक. आनी सार्वजनिक श्री गणेशोत्सव मंडळ चावडी काणकोणा गोवा डोनेशन कुपन. सो फर्स्ट प्राइज जी आसा तेंची आर्टिगा एलेक्साय आसा. सेकंड प्राइज जे आसा ते स्विफ्ट एलेक्साय आसा. थर्ड आसा ते सुपर कॅरी आसा. फोर्थ आहा ते हिरो पल्स आसा. मागीर फिफ्थ आहा ते TVS क्यूब आसा. सिक्स्थ प्राइज आसा ती एक्सेस आसा. सेवेंथ आहा ती प्लेजर आसा. एट्थ आहा ती ज्युपिटर बायक्स आसा. मागीर परत एसएस आसा, ड्रम बेक. मागीर परत 10th प्राइज आसा ते होंडा एक्टिवा आसा. 11th प्राइज आसा ती होंडा एक्टिवा आसा. 12th प्राइज आसा ती स्प्लेंडर बायक आसा. परत मागीर 13th प्राइज प्लेजर आसा. मागीर 14th प्राइज होंडा आसा. परत 15th प्राइज होंडा आसा. सो ह्यो अश्यो बायक्स आसा. आनी मागीर परत 3 व्हेकल्स आसा. सो 200 रुपया ह्या कुपनाची प्राइज आसा. आनी परत डेट ऑफ ड्रॉ आसा ती 5/9/2025 जातले 11 सुमार हांगाच जातले. आनी तेजे बरिल्ले आसा गिफ्ट टॅक्स आनी TDS जी आसा आनी रोड टॅक्स इन्शुरन्स वील बी बोर्न बाय विनर्स आसा. ते हांगा मारले आसा. तेजे स्कॅनर सुद्दां आसा. त्या स्कॅनाचेर तुमकां ड्रॉ सुद्दां पळोवपाक मेळटलो. ह्यो लॉटऱ्यो ज्यो आसा ह्यो लॉटऱ्यो ज्यो आसा त्यो तुमकां ऑनलायन मेळच्यो ना. आनी परत तुमकां ह्यो लॉटरी हांगाच येवन काडच्यो पडटल्यो. काणकोणा ह्यो अवेलेबल आसा, काणकोणा मार्केटान आनी चावडी. सो बस स्टँडा कडल्यान हे अरावंड हाफ एन किलोमिटर ही प्लेस आसा. थंय तुमकां मेळटल्यो मेन मार्केटान ह्यो लॉटरी. तुमी येवच्यो आनी ह्यो लॉटरी काडच्यो. परत आनीक ते सांगता म्हाका कॉल किंवा म्हाका मेसेज करनाका. म्हाजे कडेन ह्यो लॉटऱ्यो अवेलेबल नासता. केपेच्योच लॉटरी हांवें लायनीक 5 वरां लायनीक लावन काडलेल्यो. 5च लॉटरी मेळ्ळ्यो म्हाका. सो म्हाका कॉल किंवा मेसेज करनाकात. म्हाजे कडेन ह्यो लॉटरी अवेलेबल नासता. परत हांवें तुमकां परत अपडेट दितलो म्हटल्यार तिळामळ आनी कुडचडीच्यो लॉटरी अजून अवेलेबल आसा. केपेच्यो लॉटरी काबार जाल्ल्यो आसा. सावड्डेच्यो लॉटरी काबार जाल्ल्यो आसा. तिळामळ आनी कुडचडीच्यो लॉटरी अजून अवेलेबल आसा. सांगेच्यो अपडेट हांव डिटेल अपडेट तुमकां रोखडेच व्हिडिओ काडून दितलो. थँक्यू. चॅनल सबस्क्रायब करा. तुमकां म्हाजी इन्फॉर्मेशन आवडलें, तुमचें कितें कंप्लेन्स आसा, कितें आसा तें तुमी कॉमेंट करून म्हाका सांगपाक शकता. म्हाजे भितर कितें इम्प्रुवमेंट तुमकां आनी पळोवपाक शकता. आनी कितें तुमचें एक्सपेक्टेशन आसा तें सुद्दां तुमी कमेंट्सान घाला. हांव ट्राय करतलो इम्प्रूव करपाची. थँक्यू.